हाँ म्हणलें आमी सगळ्यांनी आमी इजोरान निवडून हाडलो. इजोरान कितें केलें, उडी मारलो आनी बीजेपी गेलो डॅवलपमेंटा नांवार. पूण तेजे डॅवलपमेंट जाल्ला, तेजे पयले रमेश तवडकर आसलो, पयल्या तो मिनिस्टर जालो ट्रायबलाचो. काणकोणा एक प्रोजेक्ट हाडला तेणी, रवीन भवन अजून ते पळय ते अर्दकुटे आसा. रमेश तवडकर सराक एकच विचारूं दिसता की तुज्या फाटल्यान तुजे ते ट्रायबलाचे लोक आसात ते तुज्या फाटल्यान आसा काय ना. कित्याक तुवें मिनिस्टर जावन सुद्दां एक कांय काम केलें ना. आमचो जो रमेश तवडकर सर आसा बीजेपीचे कँडिडेट सद्या, तेणी डॅवलपमेंटाचे नांवार फक्त कांयच ना काणकोणा कांयच केलें ना. तेणें एक शाळा उबारला, त्यो बी खंय त्या रानांत. आनी कितें, त्या शाळे आनी कोणाक कांयच हें ना. तेजे जे फॅमिली मेंबर आसा 20 जाण तेंकाच फक्त कितें चॅरमॅनशीप हें तें तेंकाच आसा, आमकां एक कांयच ना. काणकोणाक ह्या फाटी 2022 इलेक्शनाक कोण जिखता? म्हादेव देसाय खेप जिखता. कित्याक म्हादेव देसाय म्हणटा तो न्यू फेस. आनी काणकोणा तेणें कितले अशें, तो पयलीं चॅरपर्सन आसलो तेन्ना तेणें कितें बरीं कामां केल्लीं आसात. मुन्सिपाल्टी हॉल बाकीचे कितें कितें बारीक बारीक कामां केल्लीं आसा आनी व्हडय कामां केल्लीं आसा. केन्नाय तुमी ते कॉल मारलो जाल्यार तो केन्नाय तुमच्या कॉलाचेर रेडी आसता. तुमी रातीन जावं रातीन तो एक कॉलाचेर पावता. हांवें काँग्रेसी बरोबर काम केलें आनी इजोरान निवडून हाडलो. हांवें म्हणलें आमी सगळ्यांनी आमी इजोरान निवडून हाडलो. इजोरान कितें केलें, उडी मारलो आनी बीजेपी गेलो डॅवलपमेंटा नांवार. पूण तेजी डॅवलपमेंट जालें ना. तेजे पयले रमेश तवडकर आसलो, पयल्या तो मिनिस्टर जालो ट्रायबलाचो. काणकोणा एक प्रोजेक्ट हाडला तेणी, रवीन भवन अजून ते पळय ते अर्दकुटे आसा. आनी म्हाका एक रमेश तवडकर सराक एकच विचारूं दिसता की तुज्या फाटल्यान तुजे ते ट्रायबलाचे लोक आसात ते तुज्या फाटल्यान आसा काय ना. कित्याक तुवें मिनिस्टर जावन सुद्दां एक कांय काम केलें ना, एक भुरग्याक जॉबा. आनी हांव बीजेपी सरकारा विचारूं सोदतां, आतां तुमी ह्या जॉबा पयशे घेताय. फ्रिडम फायटरा जॉब, फ्रिडम फायटरा भुरग्यांक फ्री जॉब म्हणलो, हांव फ्रिडम फायटरा चेडो. म्हाका तुमी हांवें जेन्ना जॉबा अप्लाय केलो तेन्ना तुमी म्हाजे कडेन पयशे मागले. म्हाका एकच विचारूं दिसता की तुमी आतां बीजेपी सरकार गोंयांत आसा, तुमी कितें लोकांच्या हिता खातीर आसा काय तुमी तुमची बोल्सां भरपा खातीर. आनीक आमचो जो रमेश तवडकर सर आसा बीजेपीचे कँडिडेट सद्या, तेणी डॅवलपमेंटाच्या नांवार फक्त कांयच ना काणकोणा कांयच केलें ना. तेणें एक शाळा उबारला, त्यो बी खंय त्या रानांत. आनी कितें, त्या शाळे आनी कोणाक कांयच हें ना. तेजे जे फॅमिली मेंबर आसा 20 जाण तेंकाच फक्त कितें चॅरमॅनशीप हें तें तेंकाच आसा, आमकां एक कांयच ना. आमी गांवचे जावन पैंगीण पंचायतीत ती शाळा पडटा, आमकां एक कांयच ना. थंय आमकां एक सादो मेंबर सुद्दां जावपाक आमकां चान्स ना. सो आतां म्हाका एक विचारूं दिसता, तूं रमेश तवडकर सर जो आतां बीजेपी टिकेटीचेर रावला, तूं फाल्यां काणकोणा उदरगत करतलो काय ना, तें आमी कशें विश्वास दवरपा तुजेर. कित्याक हेजे पयली तुवें मिनिस्टर जालो, जर आसून तुवें कांय उदरगत केलें ना. आनी आतां तुजे कसले विश्वासान आमी उदरगत करता म्हूण आमी विश्वास दवरपाचो, आतां तुका मत मारपाचें. आमकां कांय ना, एक खेप न्यू फेस जाय आमकां. म्हादेव देसाय सर हांगा काणकोणा MLA जाल्लो जाय.